मडगांव पंचायती पंच मेंबर आसा। हमें विजिलंस डिपार्टमेंट आनी डायरेक्टर ऑफ पंचायतीन कंप्लेन केल्ली अगेन्स्ट आमच्या सरपंचाच्या आनी सेक्रेटरीच्या, कित्याक ते आतां आमी 8 महिने जाले आतां पंचायतीन आसा पंच मेंबर, विदाउट रेजोल्यूशन किंवा एप्रुवल घेनासतना पैशाचे पैशे काडटात आनी पंचायत फंड सद्या सोपयला। गायो मेल्यो मारकेल्यो जनावरां मेली म्हणटात पैशे काडटात, फूल अटेंडंट आसा सगळें आसा तरी पयसो इतलो कित्याक, लाखांनी पयसो खर्च केला। हॉलिडे होली आशिल्ली, हॉलिडे आशिल्ले त्या दिसा चेक काडला तांणी, अशेंच करून तांणी एप्रुवल घेनासतना खंयचे बुश कटींग मागीर जनावरां मेली आनी कितें मेली म्हणून भरपूर। पूण हांव डायरेक्टर ऑफ पंचायती कडेन गेल्लें की तुमी एक स्पेशल ऑडिट घालात आनी हें करात म्हणून। विजिलन्स डिपार्टमेंट म्हणजे डायरेक्टर ऑफ विजिलन्साक दिल्या आनी डायरेक्टर ऑफ पंचायती कंप्लेन दिल्या। की इन्क्वायरी घालची म्हणून आनी ताचेर विजिलन्साक सांगला की हे सेल्फ चेक काढल्या, जे पंचायतीक सरपंचाक किंवा सेक्रेटरीक रायट आसा सेल्फ चेक काडपाचो विदाउट एप्रुवल घेनासतना 1 लाखाचो बीन। म्हणून हांवें एलिगेशन अशें केलां की तांचेर कितें तरी एक्शन घेवची, आनी हांव सीएमाक रिक्वेस्ट करतां की विजिलन्स डिपार्टमेंट ताजे अंडर येता, ताणें हाजेर चवकशी करची। कित्याक काय म्हणल्यार आमी म्हणटात 0% करप्शन, तेन्ना हे जे हांवें करप्शन सांगलां ताजेर ताणें इन्क्वायरी घालून मागीर तें सगळें हें करचें म्हणून हांव रिक्वेस्ट करतां। तशेंच पंचायत मिनिस्टराकूय रिक्वेस्ट करतां की हांव डायरेक्टर ऑफ पंचायतीक लॅटर केल्लें आसा स्पेशल ऑडिट घाल म्हणून, कित्याक हांवें सगळें प्रूफ लायिल्लें आसा विदाउट एप्रुवल आनी विदाउट परमिशन तांणी सगळो पयशाचो कारबार केल्लो आसा सरपंचान आनी सेक्रेटरीन, सुटयेच्या दिसांनी सुद्दां पसून चेक सायन करून मारिल्ले आसा। सो आतां तुमी म्हणटा मीस अप्रोप्रिएट जाला अमाउंट, नेमको कितलो जालो तुमकां? म्हाका दिसता कित्याक आमी टोटल 10-12 लाखांचो मीस अप्रोप्रिएट जाला आसतलो, आनी हो चेक आसा पळय सेल्फ चेक तो पूर होळये दिसा डायरेक्ट सेल्फ 1 लाखाचो मारिल्लो आसा, आनी बाकीचे पळय जे आसा जे बुश कटींग आनी कसली बिलां अशें लायलां, पूण एप्रुवल घेनासतना सगळें केलां। सरपंचाचें नांव कितें? सरपंचाचें नांव नरेंद्र गांवकर आनी सेक्रेटरी प्रसाद शेट। सरपंचाच्या आनी सेक्रेटरीच्या दोघांच्या अगेन्स्ट कंप्लेन दिला आनी इन्क्वायरी घालची म्हणटा। हांव म्हणटा कितें ना, हो म्हणटा प्रशासन तुमच्या दारी आनी सरकार तुमच्या दारी, मागीर जर पंचा सारको आनी सरपंचा सारको मनीस जर पंचायतीन करप्शन करपाक लागलो मागीर आनी उरलें कितें तर गोंयांत? आमी कितें म्हणटा, सरपंच हो एक राखणो कसो, त्या पंचायतीचो राखणो सेक्रेटरी दिता ताजेर लक्ष दवरपाक, आनी हेच जर सेक्रेटरी आनी सरपंच जर करप्शन करपाक जाल्यार बाकीच्या लोकांनी कित्याक वचचें, खंय वचचें ताणी मागीर? आनी हो पयसो आसा पंचायतीचो तो लोकांचो, गरीबांतलो गरीब लोक हावस टॅक्स भरतात आनी कसलो टॅक्स भरता, हो पयसो लोकां खातीर खर्च करपाचो आनी तो खर्च करता आसतना सरकाराक दाखोवन दिवपाचो की बाबा हो पयसो आपूण कित्याक खर्च करता, हो सरपंच जालो फाल्यां दुसरो सरपंच बसतलो, तो म्हणटलो हे सरपंचांनी इतलें काडलें आपूण फाल्यां तें काडटलो म्हणटलो। कोणाचे तरी आळ घालपाक हांवें हें कंप्लेन केलां, म्हाका कोणाची दुस्मानकी ना, कोणाचेच वायट पण ना, पूण हें कितें चल्लां तें दोळ्यांनी पळोवपाक जायना म्हणून कंप्लेन केलें। हांव आतां विजिलन्साक लॅटर केलां की ताजेर इन्क्वायरी घालची, हांवें चॅकाचे दाखयला विड्रॉवल स्लीप सगळें लायलां इन्क्वायरी करची म्हणून, आनी दोशीक कितें तरी पनिशमेंट दिवचें हाजे खातीर बाकीच्यो पंचायती तरी जाग्यार येतल्यो, कित्याक लोकांक कळपाक जाय की सरपंच खुर्ची जे पसता पंच सरपंच म्हणल्यार सगळें न्ही, कितें तरी खंय तरी आपल्याक सरकाराची बडी येता अशें दिसपाक जाय। आनी दुसरें कितें काम म्हणल्यार विजिलन्स डिपार्टमेंट आनी जर पंचायत एक्शन घेना हांव कोर्टान वतलें आनी नाजाल्यार कोर्टाची ऑर्डर हाडटलें, पूण म्हाका विश्वास आसा की हे सरकारचे म्हणटात पळय सरकार तुमच्या दारी किंवा प्रशासन तुमच्या दारी, हांचेर कितें तरी एक्शन सीएम आनी पंचायत मिनिस्टर घेतलो।